मोपा विमानतळाक आदलो मुख्यमंत्री सर्गेस मनोहर पर्रीकराचे नाव प्रधानमंत्र्याचे हस्तुकी मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचे उक्तावण। राजधानीसावन सुमार 35 किलोमीटरांचेर दाबोळे आणि मोपा असे दोन विमानतळ ऑपरेट करपी गोंय पयले ल्हान राज्य म्हूण नागरी उड्डाण मंत्री उलयलो। मोपा एअरपोर्टा बरोबर दाबोळीचो चालू उरतलो, भिवपाची गरज ना। डबल एअरपोर्ट डबल उदरगत टुरिझमाक बूस्ट मोपा विमानतळाच्या उक्तावणा वेळार मुख्यमंत्री सावंत उलयलो। आयुर्वेद नॅचरोपॅथी वरवीं गोंयचे टुरिझमाक मोठो वाव प्रधानमंत्री संवसारीक आयुर्वेद काँग्रेस एक्सपोत पणजे उलयलो। धारगळे धरून देशांतल्या 3 आयुष इस्पितळांचे उक्तावण। गोंय सरकाराचे आता स्वतंत्र आयुष मंत्रालय आणि खाते मंत्रालय आयुष प्रमोशनाक वावुरतले। संवसारीक आयुष परिषदेत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची घोषणा। सुखविंदर सिंग सुखू हिमाचल प्रदेशाचो 15वो मुख्यमंत्री, मुकेश अग्निहोत्री उपमुख्यमंत्री। 68तले 40 सीट जिखून काँग्रेस सत्तेर, शिमला राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकरान दिलो सोपूत। मेंडोस वादळाचो गोंयाचेरूय परिणाम, रस्त्यार निसर जाल्ल्यान कांय सुवातांचेर अपघातांचे रिपोर्ट। आज येलो अलर्ट, फुडले 2-3 दीस पावस, नुस्तेमारांनी दर्यांत वचचे न्ही, वेधशाळेची शिटकावणी। विमानतळ येता त्या वाठारांतल्या लोकांक ताचो लाव जावंक जाय तशें जाल्ले दिसना। आदलो मुख्यमंत्री पार्सेकार उलयलो, मोपाच्यो फॉर्मालिटी खंय तोच मुख्यमंत्री आसतना। गोंयांत 85% वीज भायल्या राज्यांतल्यान दरेक हाऊसिंग सोसायटीन रूफटॉप सोलर पॅनल बसोवचे। सोलर पॅनलाचेर आशिल्ल्या सबसिडींचो लाव घेवचो, सांताक्रूजच्या आमदाराचो उलो। पेडण्या, कासारवाडणे, हळर्णा आणि चांदेल हर्सापूर पंचायतीचेर बीजेपीच्या पॅनलांचे जैत, आमदार थारेतलो सरपंच। देशात कोविडाच्यो नव्यो 173 केशी, फाटल्या 24 वरांत 4 सोंपले। एक्टिव्ह केशी 4000 सकयल, गोंयांत नवी 1 केस, एक्टिव्ह केशी 23। मये मतदारसंघात कारापूर 30 वाठाराचे शारीकरण जावपाच्या मार्गार, आमदार म्हणटा साखळेक तेंकून आशिल्ल्या कारापूर वाठाराचे उदरगत प्रकल्पाविशीं फायल सरकाराक। केप्यां चंद्रेश्वर भूतनाथ देवस्थानाचे महाजनांचे जमनीर अतिक्रमण, एसआयटी, टीसीपी, पुलीस, फॉरेस्टा कडेन कागाळ, कांयच एक्शन ना, महाजनांची सरकाराक शिटकावणी। सोमारा सकाळी सांतिनेज एका हार्डवेराच्या गुदामाक उजो, फायर ब्रिगेडीन उजो हाडलो आटोपा, शॉर्ट सर्क्युटान उजो लागला आसुये म्हूण दुबाव। आम आदमी पक्षाचो आमदार भूपत भायाणी आणि 3 अपक्ष आमदारांचो गुजरातात बीजेपी सरकाराक तेको, भूपत म्हणटा बीजेपीत वचपाचो ना। काँग्रेस फुडारी राहुल गांधीची भारत जोडो यात्रा राजस्थानांतल्यान परत सुरू, राजस्थाना उपरांत यात्रा शिमला पावपाची। पंजाबात भारत पाक सीमेचेर फिरोजपूर जिल्ह्यात मोठी कारवाई, बीएसएफान केली AK-47 पिस्तूल आणि स्फोटका जप्त, जमनीपणान लिपोवन दवरिल्ली स्फोटकां। बीजेपीन जे पद्धतीन लोकांक आपले कडेन ओडल्यात तशे ओडात। कलबुर्गी कर्नाटकातले सभेत काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगेचो कार्यकर्त्यांक फुडाऱ्यांक कान मंत्र। फिफा वर्ल्ड कपात बुधवारा अर्जेंटिना आड क्रोएशिया, ब्रेस्तारा फ्रांस आड मोरोक्को सेमीफायनल।
मार्केट निगेटिव्हवर उठते. सेन्सेक्स 465 पॉईंट पडून 61,715, निफ्टी 18,369.